dreamed 1,000 times before of you in white, standing at the door, holding flowers in your hands, walking slowly, step by step. Every moment led us here, through every joy and every tear. We crossed the storms, we faced the rain, but love remained, it never changed. Now you're standing here, right in front of me, a vision more than I could ever dream. You said the best is yet to come, it's true, but my love, the best is simply you. Loving you's the greatest thing I've done. Loving you's the luckiest I've won. Through mountains high and valleys low, we've seen the stars, we've watched them glow. Every step side by side, you're my heart, my love, my guide. Every moment led us here, through every joy and every tear. We crossed the storms, we faced the rain, but love remained, it never changed. Now you're standing here, right in front of me, a vision more than I could ever dream. You said the best is yet to come, it's true, but my love, the best is simply you. Loving you's the greatest thing I've done. Loving you's the luckiest I will. Hand in hand we'll chase the sun. Through endless days our love's begun. And if forever's just a word, then let's rewrite it with our world. Now you're standing here, right in front of me. I've dreamed 1,000 times before, but today I dream no more. मळवायल्या तारांचे मोळे दिसताय तू संद्रेम जाऊन, पावलां काढून मुझ्या सावळेत वेंग मारताय स्वप्नात येऊन. मोनान मुझ्या वादाळ उठून दोस्ताय म्हाका तुझे नदरेक ओडून, दोस्ताय म्हाका तुझे नदरेक ओडून. असल्यार पुरो काळजांत फुलता भोगणा तुरो. तू असल्यार पुरो जिणये पयणार दिवच्याक सांगात खरो.
दोळ्यां फुडें तुजेंच रुपणे जिवाक ह्या सुशेग हाडता उदेत केन्ना मोगा येणे तुज्या यादीन हांव कडता काळजाचे अतरेक तुका सांगचे कशे राखून रावला तुका करच्याक मुजे राखून रावला तुका करच्याक मुजे तू आसल्यार पुरो काळजांत फुलता फुकणा तुरो तू आसल्यार पुरो जिणये पयणार दिवच्याक सांगात खरो हात धरून दी तुझो सांगात करया मोगाची सुरवात संगी मेळून चलया सुखांत विश्वासी जावन जिवितांत विंगेन म्हज्या तुका आराम धरून सांभाळतलो तुका आखेर पर्यंत सांभाळतलो तुका आखेर पर्यंत बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. ये देवा मोकळा तारुका सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशील येवंक आशिता संसार तुवे रचलोय सुंदर तो केलोय रावळे सर्गेने सृष्टी आणि मनशा रचणारा तुझे सरशील येवंक आशिता. सगळ्यांच्या बुडव्यान उरीस बेडली नमान मरिये कृपे मरले सोमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तुमचो देव आणि सदैव पॉल्सचे जेजू आपले सोम्याची साकर नमान मरिये कृपे मरले सोमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तुमचो देव आणि सदैव पॉल्सचे जेजू आणि देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान मरिये कृपे मरले सोमी तुझे संगता स्त्रिया भितर तुमचो देव आणि सदैव पॉल्सचे जेजू भगवंती देवाचे मये आम्हा पासून विनंती कर मागया येसोम्या बडव्याच्या इतवेवरी त्या पुत्रान क्रिस्तान मनशा पोवन घेतलेले आम्ही जाण जाल्या कष्टाक सरवी जीवन मनाच्या आनंदाक आम्ही पावसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वत पण आम्ही बघताव त्याच क्रिस्तांच्या स्मरिपात आम्ही महिमा बापाक महिमा पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखल्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय कबे म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका रास सांबाळ चलय आमीन. सरल्या वाढ मागणे सस्तसो विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश सांचे मंगोदी समज विषय आमीन. एक आमचे बापा एक नमान मुरी एक अन्नपा आमच्या फिरकेचो पात्र बळोक जिजू च्या मना बेड्या बळोक जिजू तुवें मेळाय मागा मेळटले बडे या उक्ते जाले या पातयेन आमी मागून आसाव. जॉयसन आणि सुषमा आज लग्न अभ्यासात एकवटच्याक ती तयार जाल्यात. तांच्या मुखल्या जिवनांत सदांच तूं तांच्या सांगाता राव. तांच्या कुटुंबां दोनूय कुटुंबांत तूं सदांच तांकां धैर्य दी.
तशेंच तांच्या हर एका मागण्याची विनवणी तूं स्वीकार कर. ताणें आशिल्ली देणी तूं तांकां फाव कर. तशेंच हें कार्य बऱ्या तरान जावंक तुका आमी समर्पिता. कितेंच उणेपण जायनासलें तूं राखून व्हर म्हूण आमी तुजे लागीं विशेश तरान मागता. बाळो जेजू आमचें मागणें स्वीकार कर. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्री अमित तुमचो देव आनी सदैव पॉळचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. एक आमचे बाप्पा, एक नमान मुरी, एक कंदपा. अवकार साहेबिनीच्या मना भेटयता. अवकार साहेबिनी सदांच तूं आमकां राखण व्हरताय. आमची पांयाची पावलां तूं समाधानाच्या वाटतलाय. हर एक कार्यान तूं आमकां धैर्य दिलाय. हर एका कार्यान आमकां कितेंच उणेपण तुवें येदोळ तर करूं नाय आनी करचें नाय. आयचें कार्य तुका आमी समर्पण दिता. ह्या सगळ्या कार्यान तूं राखण राव. सगळ्या कार्यान आमकां सदांच आमच्या पयणांत तशेंच जयसान आनी सुषमा तांच्या लग्न बेसांत सदांच तूं तांकां तांची आवय जावन राखण व्हरताय म्हणल्या बरोवशान आमी हे मागणें तुका आमी मागता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यां जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्री अमित तुमचो देव आनी सदैव पॉळचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. एक आमचे बाप्पा, एक नमान मुरी, एक अंदपा. आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या आनाचो, बायेचो, बाबूचो, वल्लीचो, जेसीचो, रॉबर्टाचो तशेंच आमच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर मलगड्यांचो तशेंच वेलमाच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या तशेंच आमच्या हर एका मायेच्या कुटुंबांत जावन दी, बाबाच्या कुटुंबांत जावन दी, मलगडी देवादीन जाल्ल्या तांचे समेस्ताचो आमी उडास करता. तशेंच आमचे मागणें तो सर्वेस्पर देव आयकून दी. तशेंच आमी मागली मागणी स्वीकार कर. देवादीन जाल्ल्या आमच्या मलगड्यांक हर एकल्यांक सर्ताचो विशय आनी तशेंच सरकाराचें सूख फाव करून दी. आनी तशेंच ती मलगडी ह्या जोडयाचेर घराड आशिर्वादां मागोवन दवरली. तशेंच ह्या दोनूय कुटुंबाचेर आशिर्वादां मागोवन धाडटली म्हणून आमी पातयेन हें कार्य तांकां समर्पण दिता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मुरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्री अमित तुमचो देव आनी सदैव पॉळचे जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सस्नाचो विशय दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे पंगय समाधाना विशय घेवन आतां पवित्र पुस्तकांतले वचप आयकुया. इस्रायलाचो रत्न पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उगारता. कैतान येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांतां येता म्हजो आदार. ताणें रस्ता सरकाणी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो न्हिदना. ना इस्रायलाचो रत्न न्हिदना जेवेना. सर्वेस्पर तुजो रत्न तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं माये भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदां काल. देवाचे उठवले. बघा जेजू आज आमी लग्न बेसाच्या कार्याक पयण करता आसतना तशेंच आमच्या ह्या कार्याक पयसतान साबार जाणां पयणार येता आसतना हर एकल्यांक तूं राखून व्हरू. तांणी कशें कार्य घेवन तशेंच फाटीं तांच्या घरा शाबितायेन पावच्या खातीर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाळोक जेजू नामान तुका रावतो
आमचे संगी सदा बाळक जेजू वंदन तुका आता आणि सदा सर्वदा मोरये कुशीन तू जल्मलोय तुझे बापा तुका जालोय सादो बडो जावून वाडलोय आमकां दैवीक सांगात दिलोय बाळक जेजू वंदन तुका रावतो आमचे संगी सदा बाळक जेजू वंदन तुका आता आणि सदा सर्वदा मोगाळ पुत्राळ सोवेन अवकार पुरी आशीर्वाद दिव आमकां वगेल कुसाचे कुरवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मरले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवी आमेन. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new
to praise you and thank you for all the things you have done unto me. When you are with me, who can go against me? No one can do anything when you're near. Earth could be shaken, the world could be broken. Nothing could happen to me when you're near. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. To whom can I go to? Where can I turn to? Other than to you, my Lord and Savior. I cling to your promises. No need any premises. When you are in my heart, the world is in me. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done. सर्वोपरि पाप परिपूर्ण 소명din 와수야 더불어 소명din 와수야 더불어 소명din 와수야 더불어 모가 버림이 다소고로 이와소로 소명 सर्वैकाली वाकणतोलो महिमा संसारकाळी रसातो सगानी या संसारी गायमा सर्वांसो सदाकाळी सौम्यादीन वासुया तो बरो सौम्यादीन वासुया तो बरो सौम्यादीन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो बापाचे खुदाचे आणि पवित्र नावी आमेन.
with a shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? जॉयसन तशेंच सुषमा घरांत तावन दोगां जावन ती बाई सरतात आनी थोड्याच घंट्यांनी ताकोडे बागेवन कुसाच्या पिरगजेच्या हालतारी मुखार दोगां आसली ती एक जावन खासदारी बेस स्वीकार करच्या मुखांतर ती खासदारी जिविताक पांय टेंगतात. तर मगाचे न्हू हांगासर असली आमी सर्व मागया जॉयसन तशेंच सुषमा बरोबर तांचे खासदारी जिवीत नंदन जावन दी. खासदारी जिवितान ती कितें आशेतात तें सगळें सरस्पर देव तांकां फावो करून दी. आयचें कार्य बऱ्या तरेन जावच्या खातीर पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया. पवित्र आत्म्याये देवो आनी वाकय सर्गिता उजवाडाचें तुजें गीत येतो बापा दुबळ्यांच्या येतो दाता देण्याच्या येतो दिव्या काळजाच्या पवित्र आत्म्याये देवो आनी वाकय सर्गिता उजवाडाचें तुजें गीत. सर्गीच्या बापा या कुटुंबान आज जे कितें चिंतलां तांचें कार्य करूंक बऱ्या तरांनी हें कार्य जावच्या खातीर तुजी बेसांवाची कृपा तांचेर तूं वत. पयना वेळार सर्वांक तूं राख आनी सांबाळ. हर एका मिनटाक तुजी कृपा ह्या जोड्याचेर सदांच ह्या कुटुंबाचेर आसूं आमचे बापा सर्गींच्या. तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमन मरिये कृपेन भरलेले समय तुझे संगता स्त्री आम्ही तातून सदैव आणि सदैव बळजो कुसी चेंजेस जो महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या भगतनो सुषमा तशांच जॉयसनाच्या कुटुंबात देवाधीन झाले आमच्या सर्व मोगांचा जो आम्ही उदास काढया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. मरिये कृपेन भरलेले समय तुझे सांगता स्त्री आम्ही तातून सदैव आणि सदैव बळजो कुसी चेंजेस जो महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या सस्ता सो विषय होती लंका येसुनिया निरंतर कास्ते अपकोदी समाधान विषय होती. आमेन. जॉयसन तशेंच सुषमाचे कुटुंब जावं भाग्यवंत कुटुंब म्हणून भाग्यवंत कुटुंबाकडे आमी ससाई मागया. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल, सोनूच्या कामी
देवाचे कुशेकार शिकय तू आमकां वागी तुजी साथ वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काळ जेजू तू आमचो राय मोये तू आमची माय जुजे तू आमकां जाय मागता तुमची सजाय जेजू तू आमचो राय मोये तू आमची माय जुजे तू आमकां जाय मागता तुमची सजाय मोगाळ पुता सोवे जेजूच्या बुकोवीत काळजा दी तुझ्या बरोग्यांक आशीर्वाद नमन कुर्सा भगवान संतांतोने भगवान कुर्साचे गुरुवे निवरम आमचे देवा आमचे रस्तांतले बापाची पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, oh that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Peace up, A-Town. Yeah, yeah. Okay, okay. Hush, hush, hush. Let's go. Yeah, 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 yeah. Let's go. In the club with my homies, tryna get a little VI. Keep it down on the low key. She know how it is. She was checking it for me. From the game, she was sitting in my ear. You would think that she knew me. Decided to cheat. Conversation got heavy. She had me feeling like she's ready to blow. ओवे संता कुर्पेच्या दिसा यजमान साडो बोरता आमच्या गोट्यांत गोबले गायचो पडो रजामा गोनू यजमानी साडो बांध ओवे पाडो रजमा गोनो यजमान
यजमान साडोबोता आमच्या गोट्यांत कोबले गायचो पाडो रजा मागून यजमानी साडोबान ओवे पाडो यजमान यजमान साडोबोता जिरेच्या पयनार मोगाक काणीक जावं भेटलाय निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी गुडींतल्या शिरांनी मोगाची जर जावं तूं आयलाय सुखात दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका तुज्या तांडार उणवे चांद्रे हांवें देखलो अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी चिंता मात जाता पिशी सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या देतूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगी नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका
राज्याच्या स्वप्नाने गप्पां म्हज्या ये आजा ये लगी तू ये बेगी सदांच मोगा जाय तूं म्हाका सदांच मोगा जाय तूं म्हाका हांगासर तुम्ही हो संस्कार घेवन तुम्ही एकामेकाक उधार वाचून केल्या आनी हो संस्कार तुमकां लग्नाचे जिवीत जिवच्या खातीर खूब फायदेचो देखून हांगासर समोर सगळ्या जातातून शामुगाच्या सैन्यातून तुमकां ह्या जिवीतलाक हो साताव्यांचो तुमकां मदत करता आनी तसो परस्पर देव तुमी काडिल्ले ते मेळ आखेर पर्यंत सांबाळच्याक आदार दिवन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो तशेंच जॉयस आनी सुषमा आज लग्न बेसा स्वीकार करूंक ह्या देव तेंपल्यांत ती जमली आसतना तांचे कुटुंबा जिवीत आसतना ती आरंभ करता सर्वेस्पोर देव तांचेर दराळ आशिर्वाद घालूं आनी तांणी एक बरें पवी सभेन एक बरें कुटुंब बांदून हाडूं आनी देवान दिल्ली देणी देवाच्या खातीर उर्जीत करूंक देव तांचेर आशिर्वाद घालूं दी आनी तांणी काडचे मेळटा वय देव दराळ आशिर्वाद घालूंक मागता मोगाळ भाव भयणो आमी सर पातकी आमी मनशां सायबाची मनशां सायबा वरवीं आमी जाणा आसून गी जाणा नासतना गी आमी जायतलीं पातकां केल्या सर पातकाची दूख धर आतां आमी केल्ल्या सर पातका खातीर आमी प्रार्थीत करया तशेंच ह्या पवित्र रितीन भाव तो वांटो घेवच्या खातीर आतां आमची पातकां वळखून घेवया हांव पातकी सर पोतेता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तडाग सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या बसत मगे वचदास हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पोतेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं तोबिताच्या पुस्तकांतले वाचप तोबियास हांतुळना वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हणलें म्हजे भयणे उठ सर्वेस्परान आमची काकुळट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणे आनी विनंती करूंक सुरू केलें तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो
सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुझे नाव सदैव ससनाच्या ससनाक, आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचली. ह्या दोगांतावन मनशाकूळ उपसले. तुवें म्हळें, मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्हय, ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करुया. सर्वेस्परा, कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बागार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकूट कर आनी आमी आमची उतरप्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जियोशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन, आमेन. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. जी परसा सर्वेस्परस आपलो देव म्हूण वळखता, जे परजेक आपले दायज करून ताणें विंचल्या ती करेस पागे. सर्वेस्पर आपली भया भक्ती आसलेल्यांचे आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसतल्यांचे जतनेन नदर घालता. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. आमी सर्वेस्पराची वाट पळेवन आसा. तो आमचो आदार आनी आमचो डार. वय ताचे थंय आमच्या काळजांत करिदा दोस्काय भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातेव आसा. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. सर्वेस्पराचे विश्वासी जतने संसार सगळो भरला. साम पावलान कोलेस्करांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, देवान विसर्जी काडिल्ली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कानवाळ्याचें, दयाळ्याचें, दिनपणाचें, मोवाळ्याचें आनी सस्निकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक ससून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बुगसिया. तुमी दितात तें बुगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बुगसाण्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा प्रास सर तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हें शेगूण संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. हे कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जानवायेन एकामेकाक शिकया.
आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत देवाक अर्गान दिया. उतरान जावं कर्ण्यान जावं जे कितें तुमी करतात ते सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताजे मरिपात देवा बापाक अर्गान दिया. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. सर्वेच पाव तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. त्या दिसांनी गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न असले. थंय जेजूची आवय असली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असले. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन तांकां सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुदाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळशे सोमचे तसले फातराचे 100 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी तें कांठ पर्यंत भरलें. ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण तांकां कळीत नासलें. उदक हुस्पून व्हेल्ल्या साकरांक मात तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सयऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमारसो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपणें पयलें असरी जेजून गलिलियाच्या काना शारांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिश्य ताका सत म्हणूंक लागले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जॉयसन आनी सुषमा. ह्या वर्त्या दिसा मातृमणी साक्रमेंत घेवंक जॉयसन आनी सुषमा हे पवित्र आल्तारी मुखार तुमी आसात. ज्या आल्तारी मुखार तुमकां तुमच्या आवय बापायनी पयलें भेटोवन दिल्लें क्रिस्ताची जावन आनी क्रिस्त थंय तुमचें जिवीत वाडोवन येवच्याक हे साक्रामेंत तुमी घेतल्यात. थिरावणेचो या पवित्र एवकरिस्ताचो या राजी संदानाचो प्राचिताचो साक्रामेंत तुमी घेतल्यात. हातूंत तुमची वाडावळ जाल्या आनी आतां मातृमणी साक्रामेंत घेवन जिवीत तुमी विंचतात. काजारी जिवीत कुटुंबाचें जिवीत विंचूंक त्याच आल्तारी मुखार आसात. ही आल्तार आनी आमच्या जिविताक क्रिस्तांव जिविताक वो लागशिल्लो संबंध आसा. पुरातन इगर्जेक तुमी भेट दिली जाल्यार भोव पुरातन काळाची
जावं आमच्या कोडयाळान पळोवंक गेल्यार मिलाग्रिस आसा, ह्या रोझोरियो कॅथेड्रल आसा, ह्या भायल्या गांवांनी गेल्यार इटलीक या रोमाक तुमी भेट दिली जाल्यार ते इगर्जींचे आर्ट आनी आर्किटेक्चर, कला आनी कलाकृती विन्यास तुमी पळयचय. हर एक आर्ट आनी आर्किटेक्चराक एक काणी आसा. संगीताच आमच्या भावार्थाचे ते गूढ परगटचे ते दस्तूर जावन आसात. ते भोव बरे संगत्यो थंयसर आठ आपूण आसात. आनी अशें पुरातन इगर्जीची सांक्तुआरी तुमी पळयचय. ती बांदिल्ली रीत, ती आल्तारीचो जागो आनी ताचे सांक्तुआरीचे त्या पवित्रपणाक संबंद जाल्ले संगती कितें आठ आपूण आसात. परंतु एक संगत म्हळ्यार आल्तारीच्या त्या सांक्तुआरीचेर एक कॅनोपी घाल्ली बरी दिसता. 4 खुंदे हांगासर पळोवंक गेल्यार तशेंच दिसता, तुमी पळयलें सुमार. आनी थंयसर कमान आसले बरी, एक हाफ सर्कला बरी आसची ती कमान आसतात. आनी एक कॅनोपी म्हळ्यार माटो घाल्ले बरी. सान पेद्रूची बाजिलिका रोमांतली ह्या हेर इगर्ज्यो पळयल्या प्रमुख आल्तारीच्या वयरच ती कॅनोपी आसा, कमान घालेर. आमी कोंकणीन ताका माटो म्हणटा. कित्याक अशें गाय म्हण सवाल केलें जाल्यार मातृमणी साक्रामेंताक आनी आमच्या ह्या भावार्थाक लगीचो संबंद ते व्यक्त करता. सान पावलाच्या पत्रांनी आमी आयकता जेजूचो आनी पवित्र सभेचो संबंद. जेजून कसो ताच्या पवित्र सभेचो मोग केलो, आपणाकच अर्पण करून. एका तरुणाने पवित्र सभा जेजू लागीं लग्न जाल्या म्हणयत. तो आमचे शिस मस्तक, आमी ताची कुडीचे सांदे. आमची सगळी पवित्र सभा एक कूड आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे जावन आसा. म्हणजे देवा आनी आमच्या मदलो एक संबंध, लग्ना संबंधाकच तो सांगून दिला. सांगून घेत असलो संबंध आमचो जाय जाय, एकवटाचो. तो संबंध तुटा नासलो तसलो, सदां काळ आसचो. देव आपणाकच संपूर्ण तरान ओपून दिवचो मोगाचो तो संबंध जावन आसा. देखून देवा आनी आमच्या मदलो संबंध तसो आसतना सान पावलान पती आनी पत्नीक उलोव दिवचें. पतीनो तुमच्या पतीचो मोग करा, पत्नीचो मोग करा, जशें जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो. देखून आल्तार वयर आसची ती माटो या कॅनोपी लग्न संस्कार आनी देवा आनी आमच्या मदें आसल्या संबंदात आमी सांगात आसा म्हणलें समजता. देखून हर एक संबंध ह्या साक्रामेंत आमी संभ्रमची, ह्या आल्तारी भोवारी आमी एकठांय जावन करची ती संभ्रमणी आमच्या आनी देवा मदलो संबंध आनीकी चडीत रुता करता, घट करता. आज तुमी त्याच आल्तारी मुखार आयल्यात. पवित्र सभेचो जेजू संगी आसचो तो संबंध तुमच्या जिवितांत घडोवन येवं दी मनशाक. तो रुता जावं दी, थीर जावं दी, देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलो जावं दी म्हूण सांगूंक तुमी आसात. ही आल्तार आम्हा सुमेस्तांची हांगासर आमचें जिवीत जाल्यार तोच संबंध आनीक घट करच्याक घरांत आनी एक आल्तार आसता. घरची आमची सगळ्यांची मोगाची आल्तार प्रमुख जाग्यार ती दवरलेली आसता. ती कितली तुमी सुरंगाराया तातूंत देवाचें आसने आमकां जळखा जे बरें दिसून येजे. त्या आल्तारी मुखार आमी उबे रावूं सका जाय, त्या आल्तारी मुखार आमी मागणी करी जाय, त्या आल्तारी मुखार आमचें जिवीत सारा जाय. जें कितें आमी हांगासर संभ्रमता तें घरांत आमी जियेता. देखून हांगासर तुमी जोडचो तो साक्रामेंत घरांत तुमी तो जियेत येल्यात. देखून दोनी आल्तारी तुमकां प्रमुख जावंक पावतल्यो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या त्या वाचपांनी आयकली ती उतरां आमकां क्रिस्तांवान मेकळी करिनात बघा लागीं हाडटात. पयल्या वाचपांत तोबायास आपल्या पत्नी सारा सांगता मागणे करची ती उतरां आयकता. ताणें काजारा उपरांत पयलो आक्त केलो म्हळ्यार मागणे. आपल्या पत्नी संगी पयलो आक्ट. आज सगळो संभ्रम जाल्ल्या मागीर सुषमा तूं जॉयसनाच्या घरा वेतली. खंयचें पयलें कार्य तूं करतली? तुमी दोगांय
मागणें खंयसर आल्तारी मुखार दिम्यानेसर पडून थंयसर तुमकां मागणें करूंक सांगतले. पळया, उतरां पवित्र पुस्तकांतली तुमी आयकली ती तुमी कर दाखयतले. आतां ल्हानशें तें मागणें जावं पुरो. कसलें मागणें जायत तें, कसलें मागणें जायत. आमच्या बापा नामान मुरयेगी हें सगळें फंक्शन बरें जालें, डान्स बऱ्या तरेन केलें, जेवण बरें जालें, सैरी तुमची संतोश जाली म्हणून सांगच्या की ना, जिवीत आमचें बरें जावचें. आमी दोगांयनी जिवीत सुरू केलां सांगाता, तें सांगातपणाचें जिवीत शाश्वतपणी ह्या संवसारांत आख्खें जावच्या पर्यंत आमी पाळूंक आमकां सोमिया फावो कर. लग्ना बेंद भास दिल्ली ते उतार पाळच्याक आमकां आदार दी. थोबेसन सांगची ती उतरां रचने विशयांत ताणें सांगलें. आदाव आनी एवेचे रचने म्हळ्यार तांच्या संबंदा विशयान. आदावान एवेक पळोवन उद्गारलेली पयलीं उतरां खंयचीं खालें म्हळें ताणें. आदाव एवेक रचल्या उपरांत, देवान रचल्या उपरांत खालें म्हळें. सांगीत म्हज्या मांसाचें मांस, हाडाचें हाड, म्हज्या हाडाचें हाड, मांसाचें मांस. त्या उतरांचो अर्थ कितें? आदाव एवे थंय आपणाकच पळोवंक शकलो. ती अलग न्ही, ती दुसरी न्ही, म्हजेंच मांस, म्हजेंच हाड. आपणाकच एवे थंय तो वळखलो. तुमचो संबंद तसोच. एक पयलो उद्गार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरचो जावं पुरो. ह्या म्हज्या मांसाचें मांस, हाडाचें हाड. हांव म्हज्या पतीन थंय, ह्या म्हज्या पती थंय म्हाकाच देखता. म्हजेंच प्रतिरूप तें जावन आसा. तोबेस म्हणचे ती उतरां तें सांगून आदाव उपरांत म्हणजे ह्या म्हज्या स्त्रीक लागीं हांव लग्नांत एक वटलां, कुडीच्या वंदवणेक लागून न्हय. नॉट आउट ऑफ लास्ट इंग्लिशान सांगचें जाल्यार कुडीच्या वंदवणेक काजाराची गरज ना. कुडीची वंदवणी फातराक जाता, ओके, फातका कारण. पूण काजाराचो सक्रामेंत भाग्यवंताचो आक्त जाता, पवित्र आक्त. ओके, कुडीच्या वंदवणेक लागून हांव काजार जावंक ना. भगार प्रामाणीकपणान तिका हांवें म्हजी करून घेतल्या. प्रामाणीकपणान हांवें घेता. देखून तुमी दिवची ती भास, एकामेका दिवची भास, ती उतरां तुमी समजून पळयात कितें आटापून आसा तें. आनी त्या उतरांनी तुमी विश्वासी रावतले. सगळ्या परिस्थितींत, सगळ्या परिस्थितींत हांव विश्वासी रावता. हांव पती जावन, हांव पतीन जावन विश्वास रावता. तातूंत आसा आटापूण आसा प्रामाणीकपण. आनी हे प्रामाणीकपणाची उतरां तुमचें व्यक्तित्वच. वर्ड्स represent persons. Okay? Words represent person. उतरां व्यक्तिगत सर जावन आसात. ती अलग न्ही, ती दुसरी न्ही. जावं तुमी दिवची ती भास जॉयसनान तुवें उलोवची ती उतरां थंच जावन आसताय. सुषमा तुवें दिवचें उतर थंच जावन आसताय. देखून तें उतर तें प्रामाणीकपणान पाळोवंक जाय. आनी कितें करूंक जाय? हो संबंद आखीर पर्यंत पाळच्याक उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जिवन शिकर. उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जिवन शिकर. भोव अपुर्बायेचें मागणें असलेंच जावन तुमचें मागणें ह्या वेळार तशेंच घरा वचून आल्तारी मुखार तुमी करचें तें पयलें मागणें. ह्या तुमच्या जिवितांत मुखारसून हें जिवीत जियेतना, साक्रामेंताचें जिवीत जियेतना कितें करूंक आसा म्हणून आयच्या दुसऱ्या वाचपान तुमकां सांगलां. देवान विंचून काडलेलीं तुमी, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी मोगाची. यू आर होली पीपल आनी लविंग पर्सन्स. पवित्र जावन आसात. आनी हें पवित्रपण सदांच बाळचे खातीर शेगुणाचें जिवीत तुमचें थंय जाय जाय. कसलें शेगूण म्हणून पळोवंक गेल्यार थंयसर एक लांब पट्टी दिल्या. कणवाळाय, दयाळाय, दिनपण, मोवाळाय, सोंसणेकाय, बोगसाणें आनी एकामेका सोंसून वचचें तसलें, समजोवचें तसलें, देवाची स्तुती करचें तसलें, गितां वाखाणी घेवचें तसलें, दान धर्म करचें तसलें. हे शेगूण खंयसर पळोवंक मेळटात. आमकां
शेतांत थंयसर रुखा झाडांनी मेळटात की वा पेंटेंत बाजारांत विकूंक गेल्ले मेळटात की ते मनशां थंय बिडार करतात, आमचे थंय बिडार करतात. ताचे थंय दयाळाय दिसून येता. तो सोंसणीकायेचो मनीस, तो दुसऱ्यान दान धर्म करता, ताका बगसूंक एक काळीज आसा, ताचे थंय बरें मौन आसा, तो देवाची वाखाणी करूंक शकता, तो भक्तिवंत मनीस. असले आमी व्यक्ती थंय पळयता, व्यक्ती थंय ते दिसून येतात. देखून ते गूण आमचे थंय आसूंक जाय. आमचे थंय दिसून येतात जाल्यार ते देवातावनूच आयल्यात म्हूण समजता. कित्याक देव तसोच जावन आसा. देव दयाळायचो, कन्नवळायचो, मोगाचो, राग करूंक सो खास. निर्गमन पुस्तक अध्याय 34 वाक्य 6 थंयसर देवाचें वर्णन जालें जाल्यार आमचे थंय तसले गूण आसूंक जाय म्हूण सांत पाऊल आमकां सांगता. खाजारी जिवितांत जावंक पुरो, ह्या कोणाच्या जिवितांत जावंक पुरो, असले गूण आमकां जायच. ते क्रिस्ताचे, क्रिस्ताचो आरसो कशें जावन आसात. कित्याक 8 भागी आनी हे गूण एकच जावन आसात. असलें जिवीत तुमचे थंय आसूंक जाय. एकामेकाक बोगसूंक समजून काम घेवचें, समाधानान घेवचें, तसलें जिवीत. ते कशें करूंक जाल्यार तुमी ते घेवंक जाय म्हूण सांगतात. इंग्लिशान ताका सांगचें जाल्यार ताका पुट ऑन म्हणटात. पुट ऑन दीज वर्ड्स म्हळ्यार ते तुमचे एका नेसना भशेन जावन दित. क्लोथ युअर सेल्फ म्हणून ते न्हेसून घेयात. आमी आमच्या बावतिजमाच्या वेळार धवे वस्तूर भुरग्याच्या आंगार दवरता आनी सांगतात क्रिस्ताक तूं नेसलाय. क्रिस्ताची धवी ताचे सारकें तुजें जिवीत जावं. देखून तें जिवीत हे सर्व संगतींचें, ह्या बऱ्या गुणांचें. हें जिवीत जियेतना उडास दवरा. सगळें परफेक्शन आसना. डोंट लूक फॉर परफेक्शन इन अदर. जॉयसन तूं तुज्या पतीने संगी परफेक्शन पळोवंक वचनाका. ह्या सुषमा तुयी जॉयसन तुमी एकामेकाक संपूर्ण करतात, तुमी एकामेकाक कंप्लीट करतात. त्या खाना नगरांतल्या लग्ना माटवां सगळें आसलें, सगळी तयारी जाली, सगळें पूण थंयसर इल्लेशें उण्या पडलें. कितें तरी गरजेचें. त्या संभ्रमाचो प्रमुख वांटो इतोच वायन जावन आसलो. आनी मोरी ती समजल्ली जेजू लागीं विनंती करता. देखून तुमच्या जिवितांत देवाची काकुळट सदांच मागा. ताचे थंय एकवटून रावच्याक मागणें तुमच्या जिवितांत केदाळे सुखय नाकात. देवाच्या आल्तारी मुखार दिल्ली ती भास घरांत त्या आल्तारी मुखार तुमी जियेतना उडास दवरा. देव तुमचे संगी आसा. त्या देवाचो आदार कृपा तुमी मागून घेया. अशें हो संभ्रम तुमचें जिवीतच जावन दी. एक आल्तार, एक वेदी देवाक साक्ष दिवची, एक समर्पणाची, बलिदानाची, देवाक मानवची तसली. देवाचे आशिर्वादां आम्हा समेस्ता तुमचे थंय मागून घेता. मोगाच्या इश्टानो, फोवी सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोरमार ती करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पविस्तान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पोवी सभे उजीर हांव तुमकां विसारतां. जॉयसन आनी सुषमा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या.
तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पोवी सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पोवी सभे उचीर तुमची काबलात उसारात. हांव जॉयसन तुका सुषमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सुषमा तुका जॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. पोवी सभेचे उजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात ताचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूंक. सुषमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुना म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ भाव भयणी आमी सर उबी रावया. देव जावन आसा दयाळ आनी मोगाळ. आमची सर घालती मागणी देवा बापाक आतां आमी समर्पण दिवया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगवंत पाप सैबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. आमची जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. जॉयसन आनी सुषमा मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावन मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. जॉयसन आनी सुषमा सता नितीच्या मेटांनी सोलो मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणयेन परजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांचे आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. देवा, पोती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयलाय. जैसन आनी सुषमा हांचो खाजर जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजर जोड्या येताय मोग आनी विश्वास रज करूं अशें मोगाचे कुटुंब बांदूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हा जांगसर लग्नांत एकवटल्या होकले नवऱ्याच्या आवय बापोयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर
तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावू आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा प्रत्येक जावन मागता जॉयसन आनी सुषमाच्या लग्ना बेसांत एकवटल्या तांचेर. तशेंच आज जावनच्या कार्याचेर तुजे दराळ बेसांव वोत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळा बापा, आमची कालती मागणी तूं खंडीत जाणाय आनी ती आमकां फावो करता म्हूण आमकां बरवोसो आसा. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिता देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. एक तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओंपता. ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्ना संस्कारान तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकठांयलाय, तर ते तांचो करप बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटतली माई पासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. बापा, करोस तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याच बरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी ससनी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वरवतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. Baba tersebut pergodunya. Sumya Jesu tuje moram, ami samarata. Tuje punar jiwan pon, ami pergota. Tuja
तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी बगयता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुना जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. लग्नाभेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेले दवर म्हूण सरस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. मौनपणी थोडो वेळ आमी व्हंकले न्हवऱ्या खातीर मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी खालसाण एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या खरारचो उपकार पती पत्नीच्या मोगनांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्नाचो संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर जॉयसन आनी सुषमा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात. तर तुज्या मोगाची देणी आनी एकामेकाक दिवन आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून तीं एकामेकाक दाखोव. आपण बांदून अर्थात तें कुटुंब मिनातेन तीं सांबाळूं आनी शुभवर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आनी भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदेत जावंक तीं सदां तयार करूं. हे तुजे दुवे सुषमाक तुज्या शुभान ध्यानी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मूळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगडांनी ती सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता जॉयसनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. दिखण सर्गीचे पोषणात्मीक जिणयेचे दैवीक इडातांका मोगान एकठांवचे दी सोम्या
जिविताचो उंडो तुमकां हांव दिता सस्नीक जिविताक तुमकां हांव आपयता जिविताचो उंडो तुमकां हांव दिता सासणीक जिविताक तुमकां हांव आपयता गेयाकया अमर जाया सर्गींचे माना कांदा दोसया सोम्यादिकान सर्गीचे पोषण पीक जिणयेचे दैवीक इनातांकां मोगान एकठांवचे ही सोम्या देणे तुजे प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा जॉयसन आणि सुषमा तुझ्या पुताणी दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोनाय देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासून आम्ही तुझे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाऊ भयण सदां तुका एकवटली रावू आणि आपल्या लग्ना बेसान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशा कळीत करू जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपदिदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमकां इनाम जावं निर्मू. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आणि तुमकां आदर दिवं. देवाचो पवित्रत्व तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांचेर सरपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्व आपले आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. वगाड सुषमा आणि तशेंच जॉयसन आज तुम्ही हांगासर देवा हुजीर देवाच्या मानेरे मुखार आणि देवाच्या फरचे मुखार एकामेका उतार भास दिवन लग्ना बंदांत एकवटल्यात. ह्या संदर्भार तुमकां लग्नाचे उल्हास आमी पाठयता. तुमकां तसो सर्वेस्पो देव सांगाता हाडलेलो आखेर पर्यंत तुमकां सांगाता दवरून दी आणि तुमच्या जिवितांत तुमी आशुंचे सुख संतोष शांत समाधान आणि सगळें बरें पळोवन तुमच्या लग्ना जिवितांत लाभोवन दी म्हणून हांगा आसल्या समेस्त याजकांचे नांवी समेस्तांचे नांवी तुमकां हांव मागता आसतना सुषमा तुका आमच्या फिरगजेक मागोसो स्वागत हांव मागता. आणि तशेंच हांगासर तुमचे खातीर पापसाहेबाचे विशेष बेसांव पाद्रा भांडण आयल्यात ते आतां तुमकां वाचून सांगतले आणि ते बेसांवय तुमी स्विकार करचे. The Holy Father Leo cordially imparts the requested apostolic blessing to Joyson de Almeida and Sushma Jocelyn Meneges on the occasion of the sacrament of matrimony, that their love consecrated at the altar will be blessed each day with the divine graces. Holy Cross Church, Takode, Mangalore, 29 December 2025. एकामेकांनी दिवसो शैरीक सोडलो तांचे मोदे जाल्लो अखेर पर्यंत तांणी
वाटचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिलो कृपेन तांकां सदां भरसो देवान सोडला हे मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसन हो एक मोठ मोरापर्यंत मोगाळ पोटात सवे अंकवार मोरी आशीर्वादीत वांगडा Every now and then, for eternity, God bless the day when He gave me you. Every now and then, for a lifetime, I'll bless this day and cherish your faith in me. I'm gonna pray with you, walk with you, stay with you until the end. I'm gonna laugh with you, cry with you, breathe with you all my days. The road may be rough, vague and dark, bleak and tough, I promise to